गाडी घेवन आनी हांव जस्ट ओवरटेक करतालो आनी फुडल्यान हो तो ट्रक आहा तो रिवर्स घेतालो. रिवर्स घेतालो तेणें हेणी ब्रेक मारपाचो, हेणी फूल गाडी भायर मारली आनी तो बाबडो सायडीच्यान वयतालो, ओवरटेक मारून तेजेर सोमती डॅश मारून ताका उडयलो. लागली गाडी तांकां? लागल्या, लागल्या गाडी, लागल्या गाडी, लागल्या तेजी. ती ती पळय एल पी घातल्या भितर पळय, ती मरे डायरेक्ट अशी आडवी केल्या आनी रिवर्स भितर घाली आसलो. हांव एक्सप्रेस हे आसलो न्हू, मागीर म्हाजी डायरेक्ट गाडी ती न्हू. ती मरे ब्रेक मारतना अशी भायर घेवची पडली, कित्याक कॅबीन तेच्या भितर गेलें न्हू. भायर घेवन म्हटल्यार काडपाची इतल्यान मोटरसायकल म्हाज्या गाडयेक लागांक ना तो. तेणी भायर घेतना आपली ह्या हें केल्या सायड प्रमाण डायरेक्ट तो भायर एकदमय भायर जावंक ना असो. मागीर हें जाली गाडी. तुका सोरो पियल्लो? ना ना ना, सोरो पियाल्ले गाडी. तुमच्या गाडयेक लागलो तो? ना, गाडयेक टच जावंक ना अजून. गाडी चॅक करपाची, गाडयेक टच जालो जाल्यार गाडयेक पळोवपाचो. टच जाला. हांव फाटल्यान आसलो तुज्या. आं? हांव तुज्या फाटल्यान आसलो. गाडयेक टच जाल्या? हा, म्हणून पळय मरे, पडलो न्हू तो, कलर बेश्टोच तरी पडलो तर तो, फूक मारली आनी कलर तरी वयतलो न्हू गाडयेक टच जाल्या. ड्रायव्हर म्हणटा आपल्यान रिवर्स मारली म्हणटा. आतां हो टायर्ड आसा. कदंबा बसीचो. आनी हो सांगता कितें सांग, आपूण खंय डेली रातचोय पिला खंय आनी सकाळीं पिला खंय, अशें चलता खंय आमचें. हे बस कदंबा बसीचो? हय. ताणें कितें केलें, कोणाक मोकल्या? कोण तरी रिवर्सान येयलो म्हणटा तो आनी आपल्यान हे सायडीक घेतली खंय, स्पिडीर आसलो तो, काडून तेजेर मारली, ताका थंय उडयलो.